नमस्कार. आम्ही असा सद्याक खडपा बांदार रवी नाईक जे आसा ते आतांच आमकां मेळिल्ले ते म्हायतीनुसार रवी नाईक जे आसा ते मरण पावल्ले आसा तांकां आनी ते भायर पडिल्ले आसा आनी अशें आयकूं येता की तांकां आतांच 11:30 सुमार खंय तरी आय.डी. हॉस्पिटलान व्हेल्लें आनी आय.डी. हॉस्पिटलाच्यान नंतर तांकां प्रायवेट हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्लें सावयकर हॉस्पिटलान. थंय तांकां मरण आयलें आनी ही सगळ्यांक गोंयकारां खातीर एक दुख्खद आनी धक्कादायक अशी खबर जी आसा ती आमकां मेळिल्ली आसा. एक आजूत जें आशिल्लें की म्युनिसिपालिटीचें उद्घाटन जाल्लें आशिल्लें थंय खंय तरी त्यांची उपस्थिती लोकांक खटकली. तांची तब्येत खंय तरी बरी नाशिल्ली आनी आज विश्वजीत राणे जे उद्घाटनाक आशिल्ले खंय तरी तांचे तोखणाय करीत थकनाशिल्ले उतर तेंचे कडेन खंय तरी कमी पडटाली अशें आमकां दिसून आयलें. आनी आज रातची ही गजाल आमकां आज आयकूं येता. ही एक मोठी सगळे गोंयकारां खातीर दुख्खद आनी धक्कादायक अशी ही खबर की आमचे बहुजन समाजाचे जे लिडर आसा जे रवी नाईक सर ते आज खंय तरी आमच्या मदीं आज ना. आनी ही सगळ्यां व्हडली दुख्खद गजाल जी आसा ती आज आमकां पोचोवन घेवची पडटा. अशे लिडर जे एक समाजाचे नेतृत्व करताले, अशे लिडर जे समाजा खातीर वावुरताले, अशे लिडर जेणे आपले कारकिर्दीन कितकीशीच बरी कामां करून लोकां खातीर बारीक समाजा खातीर बारीक मनशा खातीर ताणें आपले योगदान दिलें आनी खंय तरी लोकां खातीर ते वावुरताले अशे मनीस आज आमच्या मदीं ना. आनी हे पुराय गोंया खातीर एक धक्कादायक आनी एक दुख्खद गजाल जी आसा ती आज घडिल्ली आसा. आतांच आमकां मेळिल्ले ते खबरेनुसार त्यांची तब्येत खंय तरी मातशी अशी नासाज जाली जावं बिगडलेली म्हणून तांकां हॉस्पिटलान खंय तरी शिफ्ट केल्लें. पळयताच तांकां खंय तरी सिवियर एटॅक येवन तांचें मरण जें आसा तें आज जाल्लें आसा. आनी सांगतले जाल्यार उतरां कमी पडटा जावं रिपोर्टिंग करतना सुद्दां आमकां भरपूर दुख्ख जाता हे गजालीचें. पूण तरी आसतना तुमचे खातीर ही गजाल पावप खूब अत्यंत गरजेची आशिल्ली म्हणून आमी तुमचे मुखार घेवन येता. फुडलें जें कितें आसा तेंचें पार्थीव शरीर जें आसा तें हॉस्पिटलाच्यान घरा कडेन हाडिल्लें आसा आनी फुडली कितें ती प्रोसिजर जावं फुडले प्रोसेस जो आसा तो हो घडटलो. पूण एक अत्यंत दुख्खद गजाल आज घडिल्ली आसा. आमच्या काळजार आमकां फातर दवरून आज हे घटनेचो आमकां आज हो दीस पळोवपाक मेळटा. ही खऱ्यान खरो एक दुख्खद गजाल जी आसा ती आज घडिल्ली आसा.